बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. किर्तन 84 84 पयली ओळ आमी वाचता. सर्वेस्परा दळबारांच्या देवा कितलें मोगा पात्र तुजें निवास स्थान. मगचनो आमी देवाक आराधन करूंक परत एक पवडी सांगात जमल्या वाचता ताच्या हजरपणांत आमी प्रवेश करया. ह्या भोव पवित्र वेदीचेर सक्रामेंतान जेजू क्रोस सोजार जाता दिंबी घालया. आमी ताका नमस्कार करया, ताका आराधन करून गावया गीत नमस्कार महिमा सर पदवेदराक. दैवी गायना बुकान K7 page 151. नमस्कार महिमा सर पदवेदाराक. नमस्कार महिमा सर पदवेदाराक. नावाडतां तुका सोमिया धीन वाचतां तुका धनिया वाखंतां तुका रसनारा उल्लासतां कुरपे सागोरा. नावाडतां तुका सोमिया धीन वाचतां तुका धनिया वाकंतां तुका रसनारा उल्लासतां कुरपे सागोरा. नमस्कार महिमा सर पदवेदाराक. नमस्कार महिमा सर पदवेदाराक. हरसीतां बापा मोगाळा वंदितां जेजू दयाळा वर्णितां वत्म्या बळवता गाजयतां महिमा त्रिंददा. हरसीतां बापा मोगाळा वंदितां जेजू दयाळा वर्णितां वत्म्या बळवता गाजयतां महिमा त्रिंददा. नमस्कार महिमा सर पदवेदारा. नमस्कार महिमा नमस्कार महिमा सर पदवेदारा. नमन तुका देवा बापा प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता वंदन तुका पवित्र आत्म्या स्तुती तुका त्रिएक देवा. नमन तुका देवा बापा प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता वंदन तुका पवित्र आत्म्या स्तुती तुका त्रिएक देवा. नमस्कार महिमा सर पदवेदारा सर पदवेदारा. नमस्कार महिमा सर पदवेदारा. नमस्कार नमस्कार महिमा सर पदवेदारा देवा सर पदवेदारा सर पदवेदारा. सर पदवेदारा सर पदवेदारा सर पदवेदारा। Hallelujah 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 hallelujah. नमान तुका सुम्या सर्गाने संवसाराच्या रचणारा आमच्या पोसणारा आनी सांबाळणारा देवा ह्या पवित्र साक्रामेंतान आमचे खातीर सारे जाल्ले। Hallelujah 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 hallelujah. नमान तुका वंदन तुका नमस्कार तुका तूं आमचो सुमी सोडवोन तुका मान फावो सुम्या तुका आराधन फावो। Hallelujah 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 hallelujah. सर्वद्वेदा उरत्या देवा हालेलुया। सुम्या समोर आमी आसा मोगाळ भावना आनी भयणीनो सुम्याक आमी नमान करता सुम्याक आराधन करता। एक घडीभर सुम्याच्या हजरपणांतच आमी रावया आनी ताका अर्घां दिवया। आज एक नवो दीस सुम्यान आमकां दिल्ल्याक आज जल्मा दिवस आचरण करची काजराचो दिवस आचरण करची विविध कितेंय विशेष आचरण आमच्या जिवितांत आसा तर आमच्या कुटुंबांत आसा तर ना तर सुम्यान आमचे थंय केल्ली हर एक महात कार्यां विस्मितां सुम्यान जायते उपकार आमचे थंय केल्यात जायते बरेंपण ताणें आमचे थंय केलां जायतीं आशिर्वादां आमच्या जिवितांत वतल्यान आमी जिवंत आसा तर ही सुम्याची दया आनी काकुळट जावन आसा। एगडीभर सुम्याक आमी अर्घां दिवया सुम्या थंय आमी उपकारी मौन आमचें दाखोवया। सबार भाव भयणी आज जी कोण जल्मा दिवस आचरण करता तांची नांवां हे परी आसात। Roshan D'Souza Denmark, Mavis D'Souza Nirmarga, Michael Teres Aranha Mukka, Lance D'Souza Surathkal, Kamaldeep Santacruz, Peter Fernandes Nagori, Renisha Fernandes, Lishwan Tauro Belvai, Kamaldeep Braganza London. काजराचो दिवस एनिवर्सरी। मालकॉम आनी Manisha Mascarenhas Australia 11th wedding anniversary. तशेंच विविध उपकार मेळ्ळेल्या खातीर अर्घां दितात। Josephine Menezes Mumbai, Vincent Rodrigues Panir, Rishel D'Souza Bijay, Severin D'Souza Fajir, Mary from Fajir. ह्या भाव भयणी सगळे मेळोवन आमकांय सुम्यान केल्ल्या उपकारांक देवाक अर्घां दिवन आमचे दोनूय हात आमी वयर उबारया सुम्याक अर्घां दिवया आनी म्हणया अर्घां तुका सुम्यान जेजू, होगळाप तुका सुम्यान जेजू, महिमा तुका सुम्यान जेजू, मान तुका सुम्यान जेजू, स्तुती तुका सुम्यान जेजू, वंदन तुका सुम्यान जेजू, हर्षित हांव तुका सुम्यान जेजू, नावार्थ हांव तुका सुम्यान जेजू, गाजयत हांव तुका सुम्यान जेजू, शाबासकी तुका सुम्यान जेजू। Hallelujah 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 hallelujah. Thank you Jesus, praise you Jesus, we love you Jesus. Hallelujah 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 hallelujah. मगचनो आयसो हो तिसरो दीस म्हणजे मरियेची दूख आमी नियाळून आसा सात दुखी आनी आज आमी तिसरी दूख नियाळता आनी ती आमी वाचता लुकाच्या सुवार्तेंत अवस्वर 2 41 तावन 51 वळ। Luke chapter 2 verses 41 to 51। आमी सगळें वाचप ह्या घडी आमी वाचिना, तुमकां आज वेळ मेळटना तुमी वाचयेत, पूण आमी जाणा ती दूख भुरगो जेजू देवळांत सुकता, भुरगो जेजू तेंपलांत सुकता। हांव आज 3 तरांनी हाचो नियाळ तुमचे मुखार दवरता। एक हें घडीत, दुसरें मोरयेक कसली दूख हाचे मुखांतर जाली, आनी तिसरें ह्या दुखी मुखांतर कसलो संदेश आमकां तुमकां आनी म्हाका मेळटा। देखून पयल्यान पयलें हें घडीत जेजू देवळांत वा तेंपलांत 12 वर्सांचो आसतना सुकचें हें जेजूच्या बाळपणाक आनी परगट जिणेक एक सांकळ म्हणटात. This is a chain for his childhood and public life. ही एक सांकळ जावन आसा कित्याक जेजून सुकचें आनी 3 दिसां उपरांत मोरी आनी जुजेन ताका सोदून जेरुजलेमाक वेचें आनी उपरांत वसू जेजू परगट जिणये उपरांत ताणें जेरुजलेमाक वेचें ताका सरी करयेत. जेजू जेरुजलेमाक कुर्सार मरोंक वेता आनी मोरयेन जेजू कडेन सवाल केलें. तांकां उपरांत 3 दिसां उपरांत तो मेळटा आसतना पुता अशें कित्याक केलें? आनी जेजूची जाप पळया, हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेना आसल्यात गी. हीं उतरां जेजून सुवार्थेंत उसारलेलीं सुरविलीं उतरां जावन आसात. भुरग्या जेजून उसारलेलीं फर्स्ट वर्ड्स ऑफ जीजस. आनी हाचे मरिफात आपूण देवा तावन आयलोलो आनी म्हाका एक प्रत्येक मिसांव आसा म्हणून जेजू तांकां सांगता. हो संदेश ह्या गणितांत आमकां मेळटा. आनी हातूंत मरयेची दूख कितें? पयल्यान पयलें मोरी पुताच्या वेगळासाराची दूख भोगता. हो वेगळासार मुखार येवंक आसच्या वेगळासाराक लागू करयेत कुर्सार मरतना जावचो वेगळासार. देखून हें घडीत आज मोरी वा जेजू देवळांत तेंपलांत सुकता ही एक झळक मात्र. मुखार कितें जावचें आसा ताची एक झळक मरयेक मेळटा. आनी दुसऱ्यान मरयेची दूख कितें हातूंत ह्या घडितान जेजूचो कुटुंबा संबंद बदलता. कुटुंबा संबंद बदलता म्हळ्यार ताका एक देवाचें मिसांव आसा आनी हाचे खातीर ताणें कुटुंबा संबंद मिकवोन वेची गरज आसा आनी बदलावन समजोवंक मरयेक कश्ट भोगतात. हें समजोवंक ती शकना ह्या घडये तिका कश्ट भोगतात हांगासर. देखून ही मरयेची दूख जावन आसा मगाळ भावना आनी भयणीनो. आनी उपरांत आतां तिसरें आमकां संदेश कितें? जेजू देवळांत सुकता तेंपलांत आमकां संदेश जावन आसा. पयल्यान पयलें वेगळासार विवीध तरांचो जाता आमच्या जिवितांत. थोडे बडी वेगळासार जावचो आसा रागा वरवीं. विशेश राग आशिल्ल्यांक पळया, रागान कितलो वेगळासार जाता. मोरना वरवीं वेगळासार जाता कुटुंबांत वा जिवितांत संबंदांत. अवघडा वरवीं वेगळासार जाता वा अवचित घडितां घडटना वेगळासार जाता. मनस्ताप स्वार्था वरवीं वेगळासार जाता. विवीध कारणांक लागून वेगळासार आमच्या जिवितांत आमी पळयता. पूण मोरी सगळें सोसून व्हरता. तिका जाप मेळना जावंक पुरो हें कित्याक अशें जालें, कित्याक जेजू अशें सांगता. पूण तिणें सगळ्यो संगती तिच्या काळजान जगोवन दवरल्यो म्हणटा देवाचें उतर. देवाच्या उतराच्या उजवाडान ती मुखार सरता. देवाच्या उतराच्या उजवाडान ती मुखार सरता. देखून हो संदेश आमकां वेगळासार जाता आसतना जिवितान विवीध कारणांक लागून देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमी मुखार सरूंक जाय. दुसरें, जेजू सुकोवन वेतना मोरी ताका सोदून गेली. मोरी आनी जुजे दोगांय ताका सोदून गेली. आमच्या जिवितान वेगळासार जातना आमी कितें सोदता? जांबरो वेगळासार पातका वरवीं जाला आज वा वायटा वरवीं जेजू आमकां सुकोवन गेला. आज आमच्या जिवितान जेजू ना वा जेजू सुकोवन गेला जावंक पुरो पातका वरवीं, वायटा वरवीं, खोटेपणा वरवीं वा आमचीच खुशी आमी केल्ल्यान. तर आमी कितें करूंक जाय? मोरी आमकां शिकयता जेजूक सोदून आमी वसा जाय. जेजूक आमी सोदतना जेजू आमकां मेळटा. आनी तिसरो भोव पुरबायेचो संदेश, आमच्या कश्टां दुखांत आमच्या निरासपणांत आमी तेंपलाची वाट धरी जाय. मोरी आनी जुजे तेंपलाची वाट धरता जेरुजलेमाक फाटीं वेतात तेंपलाक. देखून मोरये बरी आमी तेंपलाची वाट धरल्यार आमकां जेजू मेळटा आनी आमच्या सवालांकी जेजू खंडीत जावन जाप दिता. देखून ह्या कश्टांच्या काळार आमी आसा. वेगळासार विवीध तरांचो आमचे थंय जाला वा जावन आसा. पूण आमी जेजूक सोदून गेल्यार, तेंपलाची वाट धरल्यार, देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमी जियेल्यार खंडीत जावन आमकां धैर्य मेळटा, बळ मेळटा, कृपा मेळटा. एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया. ही तिसरी दूख आज आमी नियाळतना मरियेची ती जावन आसली, आमची जावन आसा. जेजू देवळांत तेंपलांत सुकचें तो वेगळा सार समजोंक कश्ट जायते पटी आमकांय समजोंक कश्ट. कित्याक कश्ट म्हज्या जिवितान, कित्याक हो वेगळा सार? विविध कारणां आसा जावंक पुरो. कितेंय आमच्या मतीक येता आज, कित्याक आज वेगळा सार जाला म्हज्या जिवितान, कारण कितें? सगळें देवाक आमी समर्पण करया. देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमकां मुखार सरूंक आमी कृपा मागया. जेजूक आमी सोदूंक जाय अशी कृपा आमी मागया. तेंपलाची वाट धरूंक ह्या आराधनाच्या वेळार आमी कृपा मागया. सर आमच्यो गरजो कितें ते सवा आसात आज भेटोवया. प्रदीक तरेन आमी उडास काडटा आज फेडरीक आनी फिलोमिना डिसोजा बायरन, महेश कारकोळ हांचे सवें हांगासर सभार आनी आज ते सवान दिल्लीं आसात. थंयसर ते सवां सुम्याक आमी भेटोवन दिता. ह्या घडये ह्या मंदिरांत आयिल्लीं आमकां फोना मुखांत रिमेला मुखांत मागोवंक सांगलां, कश्टांत आसात जायतीं जाणां, वेगळा सार जाला विविध तरांनी. सुमेसांक आमी भेटोवया. ह्या घडये सुम्याक उलो मारया. चिनयेंत हांव कश्टतना सुम्याचो उडास काडटा, कश्टाचें हांव नियाळटा, ताळो तसो आयकता. आमच्या दैवी गायना बुकान पान संको 159 गीत संको L7 हें कथार आमी गायता आसतना कोणाक दिमिगाल मागोवंक जाय, दिमिगाल मागा. मरी माय कश्टांक भियेल्ली ना, दुखाक भियोवंक ना, तिका समजोंक ना तें खरें, पूण देवाच्या उतराच्या उजवाडान जियेल्ली, जेजूक सोदून गेल्ली, तेंपलाक गेल्ली, आमकांय ती आज प्रेरीत करता, आमचे खातीर विनंती करता. थोर आमच्यो गरजो सुम्याक भेटोवन ह्या आराधनांत आमी भाग घेत आसतना सुम्याचेर दिश्ट घालया आनी कृपा मागया. शिनयेंत हांव कश्टतना. जिणयेंत हांव कश्टातना सुम्याचो उगडास काडटा, कश्टाचे हांव नियाळटा, ताळो तासो आयकता. कश्ट तेल्या नोया वजन ते म्हाका दिया, दितलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोपान म्हज्या. कश्ट तेल्या न्हय, कश्ट तेल्या न्हय, वजन ते म्हाका दिया, वजन ते म्हाका दिया, दितलो विशेव तुमकां, दितलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोपान, मोगाच्या गोपान म्हज्या. घडीभर खंयच्या तरान आमकां आज वेगळा सार जाला, आमी मती काडया, नियाळ्या काडया, जावं पुरो पातका वरवीं, वायटा वरवीं, जावं पुरो आमची सुकुशी आमी सोदून वा कर नासतना आज जेजू सुकला तर, वा रागा वरवीं, वा खंयचेंय एक घडीत आमच्या जिवितांत आज जालां त्या घडिता वरवीं वा मोरणा वरवीं अवचित रितीन कोणी सरल्यान तर दुखांत आमी आसा. सुमी आज आमकां सुकोवन गेला म्हूण बघता, सुमी आयकना, सुम्याचें अजरपण वा ताची काकूळत आमकां ताचो मोग आज समजना. सगळें सुम्याक भेटोवन दिवया. आमचें दूख, आमची कंत, बेजाराय, पिडाशिडा, आमचे तत्वार, कुटुंबान कसलेय समस्ये, आर्थीक रितीन संकश्ट आयल्यार फुडाराची खंत, साबार तरांची वेगळा सार जाला. सुम्याक भेटोवन बरे मायसोय आमी मेळोवन मागया. तिकाय समजोंक ना, तेच्या मदीं मस्त सवालां आसलीं, पूण सुम्याचेर तिणें दिश्ट घाली, ताच्या उतरांचेर ती पातयेली. ती कृपा सुमी आमकां दिवं, आमकां आशिर्वादीत करूं मागया आमी. पातकाची वाड धरताना सुमया तावन पयस सरताना जेजू म्हाका आपयता मोगाचो उलो दिता. पातकी जिणी बदला बरी खबर सतमाना सर्गी राज लागीं पावला सोडवोने दीस उदेला. पातकी जिणी बदला, पातकी जिणी बदला बरी खबर सतमाना, बरी खबर सतमाना सर्गीचें राज लागीं पावला, सर्गीचें लागीं पावला सोडवोने दीस उदेला, सोडवोने दीस उदेला. मागीर आमी आज प्रत्येक तरान कुटुंबान कोणी अंतरल्या अंतर तांचो उडास करया. तांच्या मरणा वरवीं आमकां विशेश दूख जालां तर तें दूख सुम्याक आमी मिटोवया. उडास आमी करता बलगतींतल्या आत्म्यांत आत्म्यांचो. प्रत्येक मागणें विचारलां Shanti Noronha Kuwait, Maria Pinto Israel, Sylvia D'Costa Kuwait, Denis डिसोजाच्या आत्म्या खातीर आमी मागता मुंबय, सिस्टर मर्सियन मेरिसियन, sister Sumta, sister Trupti, sister Jyoti, Herald Pinto Moodbidri, कुटुंबानंतरलेल्या संध्या बसो मागणें विचारता Valerian Lobo Mumbai, Benedicta Rego Mumbai, Herald Pinto Moodbidri, Magdalene Crasta Crasto Thane, Peter Dias Chennai, Joyson Menezes Kurla, Celine Crasta Surathkal, Thomas आनी मेरी फर्नांडीस मुकामार, पीटर आनी Alice Paes Paladka, Leo D'Souza Kinnigoli, Askin Mascarenhas Kelmbet, Leo Baltazar D'Souza Kinnigoli, Herald Pinto Mangalore, दोन ते संवादाचे Herald Pinto Mangalore, Lawrence Crasto, Alphonsa Crasto Thane, Anthony D'Cunha, Mathias आनी तेरेजा मेंडोन्सा कारखळा, लॉरेन्स आनी Peter Pinto Thane, father Kenneth Mendes Thane, Christian Royce Crasta Shaktinagar, Francis Bibiana, Maurice Alvares Mira road, Ivy Richard D'Silva Mumbai, Rita आनी बर्नर्ड पिंटो मुंबय, स्टॅनी पिंटो मुंबय, कुटुंबानंतरल्या मसोद मागणें विचारता सेलीन पिंटो मुंबय, सेवरीन मतायस मालाड, कुटुंबानंतरल्या मसोद मागणें विचारता रॉड्रिगस कुटुंबाच्या खातीर, डिसोजा कुटुंबाच्या खातीर, लिली मास्करेनस पुत्तूर. ह्या बाबा सुवें सुमेय सरलेल्या संध्यांक सुम्याक भेटोवन आमी मागया. चिनी नियाळतना चिनी नियाळतना दोळ्यांनी भरता दुखां सुम्याक उलो मारता ताच्या उतरांक कान दिता. हांवच तो बरो गवळी शेळयां खातीर जीव दिवचो फाटलाव म्हजो तूं करशी सर्गी बंदराक पावतलो. हांवच बरो गवळी, हांवच बरो गवळी शेळयां खातीर जीव दिवचो, शेळयां खातीर जीव दिवचो फाटलाव म्हजो करशी, फाटलाव म्हजो तूं करशी सर्गी बंदराक पावतलो, सर्गी बंदराक पावतलो. हात बारया आनी म्हणया हालेलुया, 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 हालेलुया सुमया, हालेलुया, हालेलुया. आशीर्वादित कर सुमया, हालेलुया, हालेलुया. मगान God fill us with your love. Hallelujah, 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 Hallelujah. Hallelujah. Lord, bless us in your mighty name. Bless everyone. आमचे कोटमा आमचे जागे आमचे मोगाच्या निराशेन सलवणेन पिडेन वायट आसल्यांक सुम्या सुटका दी सोडोवन तुज्या मोगान वर करपी देवा म्हज्या कुमकेक ये देवा म्हाका कुमोक करूंक तुर्त कर महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. सतमंता आमी म्हणया सतमंता देवाक सर्वपदरा बापा सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे ग्लास पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं बिस्मलो हांव कुवार मरितान सुनमलो पॉन्स प्रतकादने कसले तका कुर्सा सुरलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ला मदें देवलो तिसरे समेल्लांतलो जिवांसलो सर्गार सरलो सर पदवीदार दबाच्या उजव्या बसला येतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र भक्तांचो एकतार पातकांचें बगसणे कुडीचें जिवान पावन ससनाचें जिवीत. आमेन. आज आमी नियाळची तिसरी दूख भुरगो जेजू तेंपलांत सुकता. तुमी तेसांवां जे आमी येदोळूस बडयल्यान आज कोणूय आमचे कडेन मागणें विचारलां तर तांचे खातीर आमी मागया. सुम्याची कृपा बरी माय मुखांतर आमकां सुमेस्तांक आमच्या तेसांवांक लाभो म्हणून आमी मागया. आमी एक आमचे बापा सात नामान बरी म्हणटले हांव. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिताव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळेन पडूं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सुम तुजे संगता श्रेयम त तूं सदैव सदैव फळ तुजे कुसचें जेसू. नमान बरे कृपेन भरले सुम तुजे संगता श्रेयम त तूं सदैव सदैव फळ तुजे कुसचें जेसू. नमान बरे कृपेन भरले सुम तुजे संगता श्रेयम त तूं सदैव सदैव फळ तुजे कुसचें जेसू. नमान बरे कृपेन भरले सुम तुजे संगता श्रेयम त तूं सदैव सदैव फळ तुजे कुसचें जेसू. नमान बरे कृपेन भरले सुम तुजे संगता श्रेयम त तूं सदैव सदैव फळ तुजे कुसचें जेसू. नमान बरे कृपेन भरले सुम तुजे संगता श्रेयम त तूं सदैव सदैव फळ तुजे कुसचें जेसू. नमान बरे कृपेन भरले सुम तुजे संगता श्रेयम त तूं सदैव सदैव फळ तुजे कुसचें जेसू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सदैव मये मागता उपकार कंसय गाय म्हज्या काळजान कुडसार मेल्ल्या जेजूचे. भोव दुखेस्त माये आमा बसत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. हे सुम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या आवयचें काळीज तुज्या कश्टां आनी मरणा वरवीं पापसलें तेच्या सात दुखींचो नियाळ करच्या आमकां तुज्या कश्टांच्या पुण्या आनी तिचे विनते वरवीं आमच्या जिविताच्या कश्टांवर आनी आदार दी. हे दुखेस्ती माये कश्ट दिल्या तुज्या भुरग्यांक तूं पाव. आमचे खातीर बापा लागीं माग तुज्या पुता लागीं विनाती कर आनी पवित्र आत्म्याची बसवण दी. शेकी हें संवसारी पयन सोमत सर्गार तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बराबर बापाक निरंतर दिन वसूंक आमकां सुमेस्तांक प्रेरण दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दिंबी घालून तकली बगावन सुम्याचे आशिर्वाद आमचेर आमच्या तेसांवांचेर जोन घेवया. प्रवेश गीत आमी गावया देवी गायन बुकांतावनु गीत संको ए 12 5 संको 20 आनी 3। भक्ती नुरबेन तुका वार्ताव सोमिया दिनवाशी काळजा उपकार मानता जिनयेत आमच्या तुज्या विची देण्याक सोम्या कितें पाटी आमी दी मोगन तुज्या सोम्या आमकां तुवें पोसाय राखलाय सेवेन तुज्या काळजा मोनान आमकां तुवें एकवटायलाय गोपान क्रिस्ता जेजूच्या भक्ती नुरबेन तुका नावार्ताव सोमिया दिवाशी काळजा उपकार मानता जिनयेत आमच्या तुज्या विची देण्या सोम्या कितें पाटी आमी दी। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन। आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं। तुमचे सोवे आसूं। क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आज आमी मोरये मायाची तिसरी दूख हिचे वयर नियाळ करनासांव। साल्वीसो हो तिसरो दीस जावन आसा। मोरी आपल्या जिवनांत भरपूर कश्ट सोंसुल्ली एक आवय जावन आसा आनी ती आमकां सदांच आमच्या दिसपट्ट्या जिवनांत येवचे सर कश्ट संकश्ट धैर्यान फुडें करूंक आमकां ती एक मार्गदर्शन जावन आसा। देवा तावन जाय ती कृपा ती आमकां मागोवन धाडटा आनी अशें आमच्या जिवनाचेर जैत व्हरूंक ती आदार जावन आसा। त्याच मोरये लागीं आमची सर तेसांवां आमी ओपून दिवया आनी हीच मोरी आमची सर तेसांवां देवा बापा मुखार व्हरून ती आमकां संपूर्ण करून दिवन दी आनी आमच्या जिवनांत सदांच आमकां दादोसकाय, संतोश, शांती, समाधान लाभोवन दिवन दी म्हणून आमी मागया। मोगाचे न्हू, आतां आमची सर पातकां, आमच्यो सुकी, आमचें उणेपण आमी वळखून घेवया आनी देवा बापा लागचें बोक्साणें मागोवन आमी संगी म्हणया। हांव पातकी सर पदेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता, मनान चिंतून तोंडान तुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत। हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध। ह्या पासत भगवान सदांच सामकार मुरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता हांव। सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवं। आमेन। सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर। प्रार्थुया। सर पदवेदारा देवा, भोव भाग्यवंत हांव कुवार मोरयेक आमी आज भक्तीन वंदिता। जशी तिची तुवें कृपेन तिका भरलें तशी आमच्या जिणेंत ती आमकां तिच्या विनवणेन कृपेन आनी दादोसकायेन भर आनी तिचे विनवणेन आमी मागिल्ली सर देणी आमकां तूं पाठोवन दी। आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना। आमेन. सांत पावलान तिमोतीक बरयल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. बाबा भयणीनो, दुबाव नासता सर्वांनी मानून घेवचें सत हें, पातक्यांक सोडवण देवक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो आनी पातक्या भितरलो एकलो पातकी हांवस, पूण म्हाका काकोत लाबोवंक कारण इतलेंच, जेजू क्रिस्ताक म्हजे थंय आपणाची विशेश सोंसणीकाय दाखोवचे पयले संदर्भ मेळचे पासत आनी ताचेर विस्वास दवरन ससनाचें जिवीत दवरतल्यांक सर्वांक हांव एक देख जमचे पासत. ससनाच्या देवा रायाक आमार आदर्श आनी एकाच देवाक जावं मान आनी महिमा सदा सर्वता. आमेन. देवाचे उतर हे देवाचे उडुपकार. श्लोक. सर्वेस्पराच्या नांवाक जावं महिमा आतां आनी सदां सर्वता. सर्वेस्पराच्या नांवाक जावं महिमा आतां आनी सदां सर्वता. सर्वेस्पराच्या सेवकान स्तुती करा, वय सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या नांवाक जावं महिमा आतां आनी सर्वता. श्लोक. सर्वेस्पराच्या नांवाक जावं महिमा आतां आनी सदां सर्वता. उदय दिता अस्तमते पर्यंत सर्वेस्पराच्या नांवाक स्तुती जावं. सर जनांगा मदें तोच महोन्नत, अंतराळा वयर गाजता ताची महिमा. श्लोक. सर्वेस्पराच्या नांवाक जावं महिमा आतां आनी सदां सर्वता. सर्वेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा? उंचाये ताची सिंहासनार तो बसला, तरी सगळा पळोवन आपल्या उंच स्थानांत तो भगवता. वय सर्गा प्रतिमेचे दीस लावन तो भगवता, सगळ्या दुलेंचे तो उखलता, दुबल्या धाकट्यांक मेल्यान तो वयर काडटा. श्लोक. सर्वेस्पराच्या नांवाक जावं महिमा आतां आनी सदां सर्वदा. उद्गार. Alleluia, alleluia, alleluia. जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळता म्हणटा सुमी, तवळ म्हजो बाप तसो मोग करता आनी आमी दोगांय ताचेशी येता. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, बरो रूख पाड फळ दिना आनी पाड रूख बरें फळ दिना. हरी एक रूख ताच्या फळा वरवीं पारखी येता. कांटेरीची अंजुरां काडूंक मेळनात वा सरंट्यांच्यो दाखो खुंडूंक मेळनात. बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भंडारांतलें बरेंच भायर काडटा. खोटो मनीस आपल्या काळजाच्या खोट्या भंडारांतलें खोटेपणच भायर काडटा. काळजान कितें भरोवन आसा तेंच मनीस तोंडान उसारता. म्हाका तुमी सुमया सुमया म्हणून आपयतात, पूण हांव सांगता तें तुमी करिनात कित्याक? म्हजे सरशीं येता आनी म्हजीं उतरां आयकून ते परी करता तो कोणा सारको तें हांव तुमकां सांगता. तो एक घर बांदतल्या मनशा बरी म्हणयेत. ताणें गूण खोंडलें आनी खडपाचेर बुन्याद घाली. न्हंय तावर बरोवन वाळ्याचो लोट त्या घराचेर मारलो, तरी तें कोसलोन पडलें ना, कित्याक तें घट्ट बांदलेलें. पूण जो कोण म्हजीं उतरां आयकून त्या प्रमाणे चलना तो बुन्याद घालिनासतना मातयेंत घर बांदलेल्या मनशा बरी म्हणयेत. वाळ्याचो लोट येवन त्या घराचेर मारलो आनी तें कोसलोन पडलें. त्या घराचो संपूर्ण नाश जालो. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सबार फावटी आमी सबार जाणांनी चिंतचें आसा, आमी व्हड पातकी जावन आसा, आमी देवा तावन जायतें पयस गेल्या, देवाचो मोग स्विकार करूंक आमी इनकार केला, आमकां सलवासांव मेळात गी, सर्गावेची वाट आमकां फावो जायत गी, अशें आमी सबार फावटी सवाल करचें आसा. जावंक पुरो आमचीं आदलीं पातकां, आमच्यो आदल्यो चुकी ह्यो पुरो आमच्या मोतीक येवन आमकां त्यो सबार फावटी दोसतात. आनी ह्या वेळार आयच्या पयल्या वाचपांत सांब पावलून सांगिल्लीं तीं उतरां आमकां एक धैर्य दिवचीं उतरां जावन आसात. सांब पावल म्हणटा, देवाची कृपा आनी ताची खाकुलतूच आमकां सोडोवन हाडूंक शकता. देवाची कृपा आनी ताची खाकुलत, देवाचो मोग जर तर आमी आमचें जिवन जेजूक ह्या घडये संपूर्ण तरान समर्पण दिता तर जेजू आमकां साल्वासावाक व्हरूंक शकता. आमची पाटली ती पातकी जिणी तो संपूर्ण तरान धुवन काडून देवाच्या राजाक वेची वाट तो आमकां दाखोवन दिता. म्हजी कृपा तुका पुरो. देव म्हणटा, कितें म्हणटा? म्हजी कृपा, म्हजीं बेसांवां, म्हजीं आशिर्वादां तींच तुका पुरो आनी तुज्या सोडवणेक ती खंडीत जावन लागू जातली. देखून मोगाच्या न्हू आयच्या दिसा आमी कितें करूंक जाय? आमी चडीत मापान आमच्या अस्कतकाये वयर नदर घालची न्हय. कित्याक म्हळ्यार आमचे सर्वां थंय एक ना तर एका तराची अस्कतकाय आसा, उणेपण आसा, पातकी जिणी आमचे थंय आसा. पूण जर तर आमी देवाच्या कृपेचेर ताच्या आशिर्वादांचेर आमची नदर घाली तर आमचें जिवन चडीत मापान नंदन जातलें, उर्जीत जातलें. मात्र न्हय, जेजूच्या स्पिरितांत आमकां सदांच जियोंक साध्य जातलें. एंत आयच्या वाचपांत आमी आयकलें, बरो रूख बरें फळ मात दिता. जर तर आमच्या काळजा मनांत देवा विशयांत, जेजू विशयांत आमी सदांकाल निर्णय घेता, देव आमकां जाय म्हणलें तें एक सत आमी ओपून घेता तर देव आमकां खंडीत जावन ताच्या राजाक व्हरतलो आनी ससनाचें जिवीत आमकां सर्वांक तो फावो करतलो. आनी हीच कृपा आनी बेसांवां आमी दिसान दीस आमच्या मागण्याच्या वेळार, मिसाच्या वेळार मागोवंक जाय. कित्याक म्हळ्यार देव आमकां नाश करचो देव न्हय, आपल्या मोगा धांवन आमकां पयस करचो तसलो देव तो खंडीत न्हय. तो केवल ताच्या मोगांत आमकां स्विकार करूंक राखून आसचो देव जावन आसा. आबा बापा सर्गींच्या घेवून घेवा रक्तमासान क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलून उंड्या वायना संगी बापा जीवन आमचें दिता तुका पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरे खंयचे आमकां नाका. आबा बापा सर्गींच्या घेवून घेवा रक्तमासान क्रिस्ताच्या ते ती आमकां बदलूं. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या सर तेसांवा सोवें अत्रेगा सोवें सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नकपवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयक आयच्या दिसा खरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समर्पितां आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सैमीक मोरयेक तिचे विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस आमकां बरो आनी तुज्या आशिर्वादांनी तूं आमकां बरो. तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा थंय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पयत बापा, सर पदवेधरा आनी ससनाच्या देवा, सरकाळी आनी सर्वथंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नित्यांकारी मोरयेक आमी नामान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखणता, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडता. आपल्या अंकुरपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्या सपुताक ती आवय जाली आनी सस्नीक प्रकाश तिणें संवसारार फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूतांनी सर्गींचो सगळो हो दळबार तुजे तोर महिमा वाखणतात. तांचे संगती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती करता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गीं तुका जय, ओ सर्गीं तुका जय. सर्वेस्पोराचे नवी येता ताका जय. ओ सर्गीं तुका जय, ओ सर्गीं तुका जय. बापा करस तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सगुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पर आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुर मुरये देवाच मे सांगाती सांत जुजे दी सोपोती, सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जोजेफ रेनार्ड मेट्स आमचे सर यस्विरीचे मार्तीर, भाग्यवंत धर्मदुता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. मोगाच्यानो, आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना आतां आमी धैर्यान आनी भक्तीन म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी उशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस पूण वायटांतलें आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतलें, विघ्न अनवारांतलें, पिडे शिडेंतलें, खंती बेजारांतलें आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवसकाय, शांती, समाधान आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या आनी हांगासर जमलेल्या आमा समेस्तांच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे फरमाने तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवें आसूंक. माया मोगाचो गुर्तू जावन एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भावानो आनी भयणीनो, ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजें दरेवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. कुमगाराचें गीत आमच्या दैविक बुकांतावनु गीत संको ई 10 552. जेजू तुझ्या जेवणा संतोषान जमल्या, स्वागत करू तुका राखून रावल्या. ये वेगी ये आमच्या बिडरा, राव सदांच आमच्या काळजां. उजवाड संवसारांत दिवो काळोखांत, सोलोन आमकां व्हरतून तुजे सावळे, तुजे कान सदां दी आमकां, दैवी जीवन भर आमकां. अत्रेगाच्या कुमगाराचे मागणे. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रमेंतांत करोस हजर आसाय म्हणून, तूं भोव पवित्र सक्रमेंतांत करोस हजर आसाय म्हणून हांव पातयेतां, हांव पातयेतां. हांव सर वस्तू प्रास, हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां, तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. ह्या घडये जेजू, ह्या घडये जेजू, तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतांत घेवंक असाध्य तरी, तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतांत घेवंक असाध्य तरी, आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये, आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन, तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन, हांव तुका वेंगून धरतां, हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां, आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, जेजू, तुजे तावन केदींकच हांवें, जेजू तुजे केदींकच हांवें वेगळसार जावंक म्हाका सोडिनाका, वेगळसार जावंक म्हाका सोडिनाका. म्हजे संगी सदांच राव जेजू, म्हजे संगी सदांच राव जेजू. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, भगवंत आमकार मुरयेक उगडास करून सर्गीचें जिवीत दितेल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला, तेच आंकवार मोरयेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता ससनाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी कलतेपणी आनी नम्रतायेन तुजे लागीं मागता, तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत संको एन 4 583 पेज 183 एन 4. जय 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 माये तुका जय जय जय, जय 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 माये तुका जय जय जय, जय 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 माये तुका जय जय जय, जय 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 माये तुका जय जय जय. कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता, कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता, स्त्रिया भितर तूं सदैव आमी तुका वंदिता, स्त्रिया भितर तूं सदैव आमी तुका वंदिता. जय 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 माये तुका जय जय जय, जय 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 माये तुका जय जय जय, जय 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 माये तुका जय जय जय, जय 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 माये तुका जय जय जय. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशिर्वाद आमकां. भगवान कुर्साचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. आमेन. आमेन.